तिच्या बाबा भयणांनो, आयज सांत फ्रांसीस शेवेराच्या ह्या नोवेनाच्या दिसाक आमी कुटुंबाचेर नियाळ करता. फॅमिली लायफ, कुटुंब देवान घडून हाडलां. Family is of divine origin. I mean to say that it comes from the hands of God. देवान आदावांक रचलो आनी आदावांक एक बायल दिली आनी देवान ह्या पयल्या हें कुटुंब घडलें, ताचेर बेसांव घातलें आनी म्हणलें, वाडात आनी चडयात, संवसार भरात. सो पयलें काजार, पयलें कुटुंब देवानूच मनशाक रचून हाडला आनी देवानूच हें काजार केलां आनी जेजून हें काजार एक साक्रामेंत करून दवरला. म्हणटकच काजाराच्या जिविता उद्देशी कुटुंब घडोवन येता. काजार ना, कुटुंब ना. आमचे मदें जायतीं जाणां आयज कोर्ट मॅरेज करतात, सिवील मॅरेज करतात, भायल्या गांवांत वयतात आनी एका घरांत एके कडेन रावतात, पातकांत रावतात. They are public sinners. काजाराचे रेस्पेर केले बगर आमच्यांनी, क्रिस्तांवांच्यांनी एकठांय रावंक जायना. It is a sin if anybody is staying together as husband and wife under the same roof, if they are not married in the church, it is a sin to live together. पातक. आनी जायते फावट आमी भायर वचूंक जाय म्हूण पेपरां घालून घातल्यात. हांव म्हणटा, तुमी हांगा रेस्पेर करिनासतना कित्याक वयतात? पेपरां घालूंक टायम मेळ्ळो, पूण इगोर्जेंत रेस्पेर करपाक टायम ना. ना, आमकां बरें करूंक जाय. कोण सांगता बरें करूंक जाय म्हूण? कितें बरें करूंक जाय? एका दिसाक म्हजेशी एक जोडी आयली. फादर, आमकां काजार जावची खोशी आसा, पूण आमचे लागीं पयशे नात. हांवें ताचें रेस्पेर केलां. कशें? इगोर्जेंत मीस केलां, बायल्यान इगोर्जेचे केक कातरल्या आनी काबार काजार. हॉल बील कांय ना. कोण सांगता चार पांच देडे देडयो करूंक जाय, हें आनी तें व्हडले व्हडले हॉलांनी करूंक जाय? बट तुमी हॉलांनी करूंक रावतात, पूण you are living in sin. पातकान जियेतात, घोव बायल कशी रेस्पेर करिनासतना. आनी कोण तुमी सांगना, हेचेर उलयना. It is a sin to live together without the celebration of the nuptial rite in the church. म्हणटोच आमी वळखून घेवंक जाय की देवाचें बेसांव आसोंक जाय. कोर्टान काजार जाली, सिवील मॅरेज केली, that is no marriage for the church. इगोर्जेन कुटुंब सुरू जाता काजारान. What is काजार? What is marriage? Marriage is a covenant of love between man and a woman with openness towards procreation. I repeat, marriage is a covenant of love between man and a woman with openness towards procreation. दादलो दादलो काजार जायना, बायल बायल काजार जायना. देवान घडला, आदांव रचला, आदावांक बायल दिल्या. सो काजार is a covenant of love, man and a woman. दादलो आनी वस्तोरी, दादलो आनी दादलो न्हय, बायल आनी बायल न्हय. काजार is not just merely an agreement, it is a covenant, करार. आनी जेन्ना कव्हनंट म्हणटा, देव येयलो. देव नासतना आमचें क्रिस्तांव काजार म्हणूंक जायना. देव आसा आसूंक जाय आनी देव बांदता एकठांय दोन काळजां एक करता, एकवट हाडटा, देव बांदून हाडटा. And it's a covenant of love, मोगाचो. आनी कसलो मोग तो! आनी ह्या काजाराच्या मोगाची बुन्याद खूंय मेळटा? कालवारच्या दोंगरार, खुर्साच्या पलंगार. जो जेजून मोग दाखयला, शीम मेर नासलेलो, unconditional love, disinterested love, selfless love, जो जेजून मोग दाखयला कालवारच्या दोंगरार खुर्साचेर, तो दुसरे दुसरो आपल्याक कोरस्पोंड जातलो मोग, ताच्या मोगाक जबाब दितलो ते ना. When we were sinners, आमी जेजूक फाट केल्या आसतना जेजून आमचो मोग केला. म्हणटोच काजाराचो मोग म्हणटा तो बायल व्हंकल रावना, हो चेडो आपणाक मोग दितलो वो ना ताचेर दवरलेलें ना. It is my duty to love my husband. आनी घोव पळयना ही बायल म्हाका मोग दितल्यो, ताचेर इमटिरियल. एका दादल्याचें काम, घोवाचें काम बायलेक मोग दिवंक, बायल मोग दिवं वो ना दिवं. This is selfless, unconditional love. तर काजारी जिवितांत हें उणें जालां आनी देखून आयज वयतातूय काजारां मोडटात. कित्याक? सेल्फीश लव. आमचो आतां काजारांत भितर सरला तो मोग सेल्फीश मोग. हांव एके वस्तोरेक वळखता. ही वस्तोरी तिगांक चौगां कितें भुरगीं तिका. घोव तिका मेळ्ळो बेबदो नंबर वन. रातचो पिवन येवन तिका मार फार कोत्तालो, घरांतली भायर घालतालो. हो बेबदो झांकोन झांकोन न्हिदल्या उपरांत भुरगीं दार उक्तें करून बायलेक भितर, मांयक भितर घेताली. पूण चुकयनासतना एवरी डे दिसपोटी ही बायल मिसाक आस्ते तोंडान फादर म्हूण जाप कोत्ताली. कोणूय लोक मेवलो, आस्ते तोंडान जाप कोत्ताली. म्हजे लागीं एका दिसाक उलयली तेन्ना हांवें तिका म्हणलें, कशें तुका आस्तें तोंड करूंक येता? तूं इतलें सोंसता तें हांव जाणा. तुका घोव मेळ्ळा तो एक व्हडलो खुरीस. कितें करचें फादर, साक्रामेंताचो घोव न्हय, खुरीस खांदार घेतला तो व्हरूंक जाय न्हय. आनी इतलो बरे भाशेन तिणें हो खुरीस व्हेलो. आयज तिचो घोव जाणटो जावन घरांत आसा. आयज ताच्यानी बारांचेर वचूंक जायना. आयज ती ताका कोप हाडून दनपारचे एक काल्स, रातचे एक काल्स दिता. आयज ताच्यानी तो मारफार करता, मारफार करूंक जायना. पूण आयज ही वस्तोरी हॅपी आसा. सगळे भुरग्यांक काजार केल्यान आनी हॅपी आसा, घोवाचे काडटा. हें तें काजार म्हणटा तें. घोव तुका मोग दिवं ना दिवं, बायल तुका मोग दिवं ना दिवं, it is your duty as a partner to give love. तूं मोग दी, दुसरो मोग दितलो ना ते पावोन रावो नाका. आयज because we are seeking love from the other side, that's the reason why our marriages are failure today. कितलीं काजारां मोडटात! आनी काजारां मोडल्या उपरांत कितें जाता परिणाम भुरग्यांचेर? हांवें एका भुरग्याक, 12 वर्सां, 10-12 वर्सांचो भुरगो, व्हेरी इंटेलिजंट, शार्प, तकलेन एकदम हुशार, फुटबॉल खेळपाक number one, very jolly boy तो वर्षी otherwise, but I could see every time I look at him, his face was gloomy. कित्याक? माय आनी पाय घरांत उलयनात, माय आनी पाय एके रुमांत रावनात. माय एका टायमार जेयता, पाय दुसऱ्या टायमार जेयता. शिकलोलीं दोगांय, बरीं शिकलोलीं मनशां, पूण तांचे मदें फूट. तांणी पेपरान डायवर्साक घातल्यात आनी हाचो परिणाम भुरग्याचेर. तूं जेन्ना घोव आनी बायल एकठांय रावनात वा एकवट काजाराचो सांबाळिनात, मार बसता तुज्या भुरग्यांक. You are producing injured children, psychologically damage children. भुरग्यांचेर कितलो फार येता, भुरग्यांक कितलें लुकसाण जाता तें तुका खबर ना. चीत भुरग्याची. तूं घोव बायल झगडचे पयलीं, सेपरात जावचे पयलीं भुरग्यांचें चीत. कसलीं भुरगीं तूं प्रोड्यूस करता? ह्या समाजाक कसलीं भुरगीं दिता? इंजर्ड जालोली, डॅमेज जालोली भुरगीं तुजो गुन्यांव. मायचो पायचो तुमचो इगो इतलो हाय आनी तुमच्या इगोक लागून भुरग्यांक तुमी डॅमेज करतात. चिंतात भुरग्यांचें. ही फाल्यां भुरगीं व्हडलीं जालीं म्हणटच ही तशीच इंजर्ड सिटीजन जातली, इंजर्ड इगोर्जेची भुरगीं जातली. तर भुरग्यां पासत तरी चिंतात, सॅक्रिफायस करात. काजारी जिवितांत सॉरी म्हणूंक शिकात, thank you म्हणूंक शिकात, प्लीज म्हणूंक शिकात. हांव सांगतालो, marriage is a covenant of love between man and a woman with openness for procreation. उगटो कुटुंब, उगटें भुरगें वचून येवंक. आमचीं कुटुंबां खरेंच उगटीं आसात भुरग्यां वचून येवंक? एक तारवटी भुरगो, ताका जाय हांव उलयलो, "अरे बाबा, काय बरें घर काडलां मरे तें, कितलें सोबीत दिसता. दुडवांनी तूं बरो आसा आनी एकूच भुरगें हाडला रे संवसारांत." ह्या दादल्याचो जाबाप म्हाका कितें सांगता जाणा दादलो? "फादर, म्हजे बायले लागीं तूं मातशें उलय. ती एकूच पुरो म्हणटा, आनीक भुरगें नाका म्हणटा." खूंय पावलो आमचो एस्ताद? एकूच भुरगें पुरो. देवान कितें सांगलें आदोवेक? वाडात आनी चडयात, संवसार भरात. तुमी कितें जुरामेन दिल्लो रेस्पेराच्या दिसाक? तिसरो विचार तुका पाद्रीन विचारलेलो, देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक तूं तयार आसाय? आनी जुरामेन दिल्लो तुवें आल्तारा मुखार, "वय, देव दिता ती भुरगीं घेवंक हांव तयार आसा." खंय गेलो तो जुरामेन? एक भुरगें, दोन भुरगीं पुरो. You see the situation in whole of Goa today. आमच्या गोंयच्या इगोर्जांनी वचोन चवकशी करात, स्टडी करात, रिसर्च करात. Almost every church of Goa, the deaths are more than births. आमच्या इगोर्जांनी गोंयच्या मोरना सुबेज आनी जोल्म थोडे, बॅप्टिजम जायच नात, जायच नात. हांव आतां कामोर्लीचे इगोर्जेंत आसा. आफ्टर 6 मंथ्स, 6 म्हयन्यांनी हांवें बातिजाद केला. मोरना म्हयन्याच्या म्हयन्याक दोन तीन जायत आसात. And this is the situation almost in every church of Goa. We, the Goan Christians, are endangered species. We Goans are endangered species. काबार जाता आमी गोंयकारां. कित्याक? आमची भुरगीं जायनात. थोडे म्हाका समजा, लोक सोडून गेला न्हू. अरे, सोडून गेला, भायर गेल्यार तांची भुरगीं खंय जातात? तांची सारकीच जायनात. सो भुरगींच जायनात आमची. आमी भुरगीं जायना म्हणून भुरगीं रचोन हाडिना संवसारांत. We are living a selfish life, selfish life. We want to enjoy. भुरगीं आसा ताका बरें न्हेसूंक, पांगरूंक, खावंक जाय, आनीक भुरगीं नाका. We want to satisfy the greeds of our children and not the needs. आमच्या भुरग्यांची आस भागोवंक सोदता हांव, तांकां गरज ती दिना हांव. And we have to give the children what they need and not satisfy the greeds. We are spoiling our children. भुरग्यांक पिड्यार करता आमी सगळें हें आनी तें आनी तें दिवन. भुरग्यांक गरज तितलेंच दी, नाका तितलें दी नाका. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, हांव जायते फावट काजाराचे दोतनी घेतात तांकां अशें सांगता, सगळे काजाराच्यो वस्तू सेटल जाले उपरांत, both you and wife both start praying, start praying, and this prayer: "Lord, make us worthy to be parents of your child." देवा, तुझ्या भुरग्यांची आवय बापूय जावंक आमकां तयार कर. आनी मागीर प्रेग्नंट जालें म्हूण कोट्टोच घोव आनी बायल दोगांय हाताक दवरात वो पोटार हात दवर आनी देवाक आर्गां दी. "Lord, thank you for making us worthy to be parents of your child. Thank you, Lord, for that you have found us worthy to be parents of your child." तुज्या भुरग्याची आवय बापाय जावंक आमकां विचून काडली देखून देवा तुका आर्गां. आनी 9 म्हयने, 9 म्हयने एवरी डे चुकय नासतना माग देवा लागीं, देवा, तुवें म्हाका हें भुरगें रचून हाडलां म्हज्या कुसव्यांत, ह्या भुरग्याक स्टॉन्च कॅथलीक कोर, अखंड भावार्थाचे कॅथलीक कोर, ह्या भुरग्याक बरें गिन्यान दी, विजडम, ह्या भुरग्याक सगलें वायट विघ्न येता तांतलें राख, ह्या संवसारांत कितली म्हूण वायट आसा, ह्या वायटांतलें राख, सांबाळ, ह्या भुरग्याक बरी भलायकी दी, ह्या भुरग्याक खालती कोर, हंबल कोर, कित्याक आतांच्या भुरग्यांचो इगो बरो हाय जाला. आनी the last thing, ह्या भुरग्याक एका दिसाक व्हड मनीस कर. ह्यो स वस्तू चुकय नासतना एवरी डे my आनी पाय तुमी मागले जाल्यार, 9 म्हयने भुरगें पोटांत आसतना तूं मागता, 100% हें भुरगें बरें जावंकूच जाय. आयज आमच्या भुरग्यांचो कॅथलीक फॉर्मेशन चुकलां. आयज भुरगीं आमच्या धर्मा भायर कोणा कोणा मेळटा ते कडेन काजार जातात. आनी विचारलें, "अरे बाबा, भुरग्यांचो फुडार कितें? तूं त्या धर्माच्या मनशाले काजार जाता?" Let the children decide when they grow up. भुरगीं व्हडलीं जालीं म्हणटूच तांकां धर्म खंयचो जाय तो विचून काडून दी. आनी तुका धर्मात शिकयल्लो, तुका बाप्तीज्म दिल्लो, क्रिस्तांव धर्म हाडले, खंय गेले? My dear parents, we are miserably failing in giving due immunity, Catholic immunity to our children. आयज आमी भुरग्यांक बरें न्हेसूंक दिता, बरें पांगरूंक दिता, बरें जेवण खाण, बरें बरें इस्कॉलांनी घालता, swimming classes, sports, everything. Have you given God to your child? तुज्या भुरग्याचें फेथ फॉर्मेशन सारकें केलां तुवें? जाल्यार सगळें तुवें दिलें पूण देव दिवंक ना तुज्या भुरग्याक, कसलो फायदो? कसलो फायदो? ह्या उतरांनी सांत इनासान सांत शेवेराक बदललो. सगलो संवसार जोडलो पूण वतमोन देंवचाराक दिलो, मनशाक कसलो फायदो? तीच उतरां घेवन हांव म्हणटा, तुमी भुरग्यांक सगळें दिलें पूण वतमो भुरग्यांचो राखूंक ना, वतमो देंवचाराक दिलो जाल्यार, ओ पॅरंट्स, कसलो फायदो?